दशरथ रघुनाथ माडगांवकर. ओके मला सांग आता 4 दीस इतलो पावस येयला वयता त्या जाग्यार बुट्टी आली स्पेशली गिरीन तुमचे शेत बुडलेले सो हेजे तुमकां कितलो लॉस जाला तुम्ही कितें केलेले ह्या फावटी शेत लायलेले हे शेत आमी लावपाक आमी तोरवो काडलोलो तोरवो केन्ना लास्ट थर्सडे काडलोलो आमी. अजून पासून तसोच उदकान उरलो. अर्दो कुसलो. ओके अर्दो कुसलो अर्दो बरो आहा ते मातशें आमकां तें लुकसाण जालें आमकां. ही आता चालूच पळय एवरी इयर गिरी स्पेशली खुबच्या जाग्यांचेर फ्लड जाता सो हेजेर तुजें कितें म्हणणें? ते म्हाजें म्हणणें अशें कितें आहा हे ड्रेनी आसात न्हू त्यो ड्रेनी मातश्यो खोल घालपाक जाय. ह्यो ड्रेनी कितें आहा शेतां वयर आहा आनी हे ड्रेनी वयर आहा आनी शेतां सकयल आहा. तेका लागून कितें आहा ड्रेनीचें उदक पयलीं शेतान येता आनी शेतान फ्लड जाता. आनी म्हाका एक सांग विथ रिगार्ड्स टू हे लॉस तुमकां लॉस कितलो जाता एवरी इयर पावसाक लागून गेल्या वर्सा 2 वर्सांक म्हाका सारकें हांवें 2 फावटी तोरवो लायलो. एकदां लायलो तेन्ना सारकोच गेलो म्हाजो कुसोन गेल्लो. मागीर हांवें एग्रीकल्चराक मागीर हें केलें तेंच्यांनी मागीर म्हाका इन्शुरन्स हें केलो आनी इन्शुरन्स म्हाका मेळ्ळे थोडे पयशे मेळ्ळे. आनी गेल्या वर्सा तेजे पयल्या वर्सा तशें कांय नासलें पूण तेन्ना म्हाका सारकें कंप्लीट लॉस. मागीर हांवें कितें आहा तोरवो विकतो घेवन मागीर तोरवो लायलो मागीर भात लायलें हांवें मागीर. ओके ह्या वर्सा तुका खूब आतां 4 दीस सामके बुडलेले तुका उदकाचो लेवल खंय पुत्यान पावलेलो? भाव हे शेताचे हे वर्सून वयर 1 मिटरा वयर उदक जाल्लें 1 मिटरा वयर. ओके रस्त्या वयल्यान उदक वयतालें. आनी रस्तो आनी शेता मदें कितलो डिफरन्स आहा लायक हायट वायज? हायट वायज 1 मिटरा सकयल आहा 1 मिटर आहा. ओके 1 मिटर. आतां कितले दीस सुमार तुमचें शेत सबमर्ज आमी उदकापणाक घातले? उदकापणाक उरले 8 दीस उरले सारके ऑलमोस्ट 8 दीस. ओके आतां तुमकां डिमांड कितें अशें जावपाक नाका इन फ्युचर? हे फ्युचर जायना जावपाक कितें आहा हे ड्रेनी मेन म्हटल्यार हे ड्रेनी हे जावंक जाय आनी शेतांनी बी हे पुरोवन बी शेतां काडटा तेका लागून कितें आहा उदक सारकें हें जायना सगळें डिस्ट्रिब्यूट जायना. हरचें आदीं कितें जातालें सगळ्याक हें उदक वयतालें आनी तुका फ्लड जायनासलें उदक वयतालें भायर. आदीं हे ड्रेनी व्हडल्यो बी नासल्यो बारीक आसल्यो तेन्ना कितें सगळें उदक वयतालें शेतान कांयच उरनासलें. आतां कितें जालां हे ड्रेनी बांदल्या त्यो बारीक बांदल्या आनी वयर शेतां वयर बांदल्या तेका लागून तें उदक भितर येता तें सारकें खोलाय जावंक जाय तेंची. आतां हो इशू कितें आहा पळय तो शेताचो इशू आहा. शेताचो इशू म्हणजे कितें आहा पळय हें आतां पळय थंय पर्वरी हें केलां पळय आमच्या गिरी पर्वरी गिरी दोनूय लागता तें केलां पळय तेका लागून चड उदीक भरलां आनी खंय शेतां बुडा नासली पळय ती बुडटात. हेच्या पयलीं बुडोंक नासल्या आनी व्हडलो इशू म्हणजे कितें 2 रिवर म्हापसा तारी कडेन रिवर आनी तेच्या मदीं आहा बोडगिनी रिवर ते मरे तेंच्यांनी पायपां घातलेलीं ती पायपां तेंच्यांनी काडल्यान पण जे डिवायडर आहा पळय एक डिवायडर पोरू केदार नायकान फोडला तेतून ते वयताले आनी तार रिवरा कडेन क्लियर जातालें. पूण तारी कडलो फोडल्या शिवाय कांयच जावचें ना. तो फोडीत न्हू. आनी तिसरो इशू म्हणजे हांगा आमचो डॅम्पो हाऊस आहा ना तूं गिरी तेच्या पोनाक आहा तेका लागून पंचायत बुडटा आमची. ते काडिना जाल्यार आमची पंचायत साल्वार जायना. हे इशू तर तिनूय क्लियर जायत न्हू जाल्यार सगळें सॉल्व जाता आमचे गिरीचे. गिरी पर्वरी सालिगांव पर्रा बिर्रा आनी पर्राच्यो बी ड्रेनेजी आहा पळय ह्यो पर्रा नागवा बिगवा सगळ्यो तेका कनेक्ट आहात. म्हापसा सुद्दां तेका कनेक्ट आहात. आनी पर्वरी सुद्दां तेका कनेक्ट आहात. ते रिवराक कनेक्ट आहात त्यो क्लियर करीतूच जाल्या. हांव जाल्यार देंवन दाखयता हेच्या पयलीं देंवन दाखयल्लें पूण तेका एक ऑप्शन आहा देंवन दाखयलेंच म्हणून जायना. तो WRDचो जावं PWचो इंजिनियर बी येयलो पासून न्हू जाल्यार तेंच्या मरे 2 ऑप्शन आहा कितें हे सायडीन बांद घालपाचो हे सायडीन बांद घालपाचो पॅक करपाचें मदीं वॉटर पंप लावपाचो खाली करपाचें तांकां तेन्नाच इफेक्ट कळटलो तेच्या पयलीं कांयच कळचो ना. नाजाल्यार हांव सांगता तें आयकता तेंचें. इतलें म्हाजें हें म्हाका हें गॅरंटी आहा म्हजी ना. आनी हांव सांगता. आनी एक दुसरी गजाल म्हणजे न्हू हे कॉन्ट्रॅक्ट दितात पळय
तांकां कांयच अंडरस्टँड कोण म्हणजे आमकां शेतकाऱ्यांक कोणाकूच कॉन्फिडन्सान घेयना आनी करिनात ते हा आपूण डायरेक्ट करतात वयले वयले काम जालें पूल रेडी जालो रस्तो रेडी जालो सोडटात वयतात हा आमदाराचो गुन्यांव ना हितून आमदार म्हणून खंय हें करूंक येता खंयच्याच आमदार ते आसा आमी गेल्ले फाटल्या दिसांनी तेन्ना कितें WRDक PWDक सगळ्यांक आपयल्ले हांव हे आमचे राजू सुद्दां घेवन गेल्लो हा तो काय PWDच्या इंजिनियराक सांगलें बरें तूं देवा नाका म्हणलो आपूण पळयता हा कळ्ळें न्हू आपूण पळयता म्हणलो कळटा तूं सांगताय तें म्हणलो ते तर डिवायडर भितर आहा पळय हे खांबे घातलेले ते काडिना जाल्यार आमचो खंयचोच इश्यू सॉल्व जावचो ना इतलें आनी आमी लँड फिलिंग केला पुढे आमच्या वाड्यार तरी लँड फिलिंग ना लास्ट 4-5 days मोस्ट ऑफ द फिल्ड्स बुडले सो आता तूंय शेतकार तुका कितलो लॉस जालो आनी तुका काय म्हाका एकल्याक लोक सांगना तुका तुज्या हिसाब म्हाका कमीत कमी म्हाका दिसता म्हाजे 3 खाणयो तरी लॉस आहा 3 खाणे कितले 3 खाणयो म्हणजे एक खाणी 4,000 स्क्वेअर मीटर ओके 3 एकर 3 एकर 3 एकर लॉस आहा म्हाका ओके आता हो लॉस पयलीं म्हटल्यार हे फावटी पावस खूब येयला आनी गिरी एवरी इयर फ्लडिंग जातात हे समथींग न्यू न्हू ओके बट ह्या वर्सा चडूच जाला ते हेजे रिजन म्हटल्यार पयलीं पावस चड येयला आनी थोड्यो ड्रेनेजी आहा ज्यो ब्लॉक जाल्ल्यो आसा आनी हेजेर आमी खूब कडल्यान कॉल येयल्ले तेंचे जे काम आसा ते पावसाक लागून एक स्टॉप जाला ते आनी म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान खंय तरी ह्या फार्मरांक हेल्प करूंक जाय सो विथ रिगार्ड एवरी इयर हे बुट्टी आनी हे जाता एवरी इयर फार्मरांक लॉसूच जाता सो वॉट हॅज द पंचायत ऑथॉरिटीज बीन डुईंग टू मेक शुअर दॅट दीस डजंट रिपीट पंचायत म्हटल्यार पंचायती कडेन एवरी इयर देर आर फ्लड्स हॅपनिंग एवरी इयर फार्मर्स आर बीइंग सफर्ड I mean are suffering so what are the things that things can be done or you think could have been done because there are also allegations that are land filling that has happened and the MLAs have also agreed to the same as well so what do you have to say on that लँड फिलिंग जाल्लें आसा हांव ना म्हणूंक शकना कित्याक हें सगळ्या वाटेनी दिसता आनी हेज्या कारणाक लागून खंय फ्लड जाय नासलें थंय पसून फ्लड जावंक लागला आनी म्हाका दिसता अशे तरेन समज लँड फिलिंग चालूच उरलें जाल्यार आयज रस्त्यांचेर बुट्टी येता फाल्यां लोकांच्या घरांनी उदीक येतलें कशें म्हाका दिसता